परत एकदा भारतीय जनता पार्टीन हे सिद्ध करून दाखयल्लो आहा की सामान्यांतलो सामान्य कार्यकर्ता आयज खंय पावों शकता। हांव बूथ अध्यक्षासून शक्ती केंद्रासून जनरल सेक्रेटरी आनी आतां मंडळ अध्यक्ष हे पद सांबाळपाची म्हाका जी जिम्मेदारी दिला हांव पूर्ण तयारेन आनी पूर्ण विश्वास आहा की ही फुडली जी वर्सां म्हज्या टेन्युअरान आसतली ती बऱ्यापैकी हांव ताका न्याय दिवं शकतलो। हांव आभार मानता आमचे सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर तसेच राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे की त्यांच्यानी ह्या प्रतिक्रियेंतल्यान खंय तरी म्हाका निवडून हाडलो आनी म्हाजेर ही जबाबदारी दिली। तशेंच प्रदेश अध्यक्ष सदानंद भाई तानावडे यांचेय हांव मनांतल्यान आभार मानता आनी येणाऱ्या दिवसांत आमी वास्को मंडळ आनी बऱ्यापैकी चलयतले हेजी आमी पूर्ण खात्री दवरता। सिद्धार्थ कासकर हो वास्को मंडळाचेर आज निवडून दिलो आसा। एक धडाडीचो तरणाटो गेली 10 वर्सां दिले ती जबाबदारी निश्ठेन पार पडटा आनी एक मेहनती एक जिद्दी आनी संघटन गावड्यां भितर कौशल्य आशिल्लो हो भुरगो आयज आमच्या ह्या मंडळाचो ताणें भार घेतिल्लो आसा आनी त्याच बरोबर एक निश्ठावंत अशे बरे सिनियर प्रोफेशनल पसून आमकां बूथ अध्यक्ष मेळिल्ले आसात। सिद्धार्थ कासकराच्या मार्गदर्शना खाली आनी आमचे आमदार जे आसात जे अत्यंत बरे तरेन लोकां कडेन संघटन बांदतात, दाजीबाब साळकर आनी सिद्धार्थ हे दोनी महारथी आसात ते आमचे वास्को मंडळाचो भार सांबाळटले आनी परत एक फावटी मोठ्या प्रमाणात ह्या वास्को मंडळाक परत एक फावटी खूब मोठे मताधिक्य हाडून दितले। एक टायम आशिल्लो की भारतीय जनता पार्टीचो बूथ अध्यक्ष कार्यकर्ते जावपाक लोक जायनाशिल्ले, पूण आज तुमी पळयलें जाल्यार प्रोफेशनल इंजिनियर्स अशे लोक आसात जे आमचे कडेन बूथ अध्यक्ष जावपाक पळयतात आनी जे स्वप्न आमकां सगळ्यांनी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदीन आमकां दाखयल्लें आसा ते पुराय करपा खातीर आनी एक विकसीत भारत 2047 हो जावचो, आमी विश्वगुरू जावचे हे जे स्वप्न आमकां आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दाखयलां ते स्वप्न पूर्ती करपा खातीर म्हणजे आज सगळे बुथांतले कार्यकर्ते आमचे मंडळ अध्यक्ष आमी सद्या आमदार मंत्री CM हे सगळे लागिल्ले आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा फुडल्या काळान जेन्ना इलेक्शन येतले 27 तेन्ना 27 आमी 27 आमदार हाडून निवडून येतले आनी हे जे आज काम चालू आसा संघटन बांदपाचें ताजोच एक भाग आसा